मोगळासर पदवेदारा देवा बापा अमर देवा अगम उजवडांत जीवच्या देवा सस्निक आनी सनातन देवा समेस्त प्रधान्या पदव्या अधिकार समेस्त प्रधान्या पदव्या वयर अधिकार चलयतल्या ससनाच्या देवा आमी तुका काळज जावन अर्घ आनी होगलाब दिता परत एक नवो दीस दिलाय बरी भलायकी दिलाय तुका वळख काडल्या ह्या भवाडते लोकां सांगता सगळो दीस तुका महिमा दिवंक तुजी स्तुती आराधन करूंक आनी तुजें उतार आयकूंचें तें वर्थ तें देणें तुवें आमकां दिलें ह्या पस्त तुका अर्गान दिता ह्या भोव पवित्र घडये म्हाका तुज्या मोगान तुका आयकूंक आयल्या त्या भुरग्यांक आमकां समेत तुज्या अधीन दिताना न्हय पदवेन वा बळान बगार तुज्या बळवंतात्म्याच्या सक्त्यान सामर्थ्यान आनी अधिकारान भरून ही सुवार्थ आमी प्रगट करूंक आनी तितल्याच खालतेपणान सोम्या तुजी पदवी आनी सकत आमी मानून घेवंक जो आसलो आसा आनी येवचो आसा सर पदवेदार देव तुंच म्हणून आमी साक्ष दिवंक तूं आमकां फावो कर हे मागणें आमी करता तेच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 तो धमतलो आनी कोणूच उगडचो ना तो उगडतलो आनी कोणूच धमचो ना असली संपूर्ण पदवी आनी अधिकार आसल्या सोम्याक आयकूंक आयिल्ल्या मोगाळ भावा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो गेल्या त्या शुक्रारा दीस सकाळीं आमी आयकल्लें देवाचें उतर तुमी जाणात जेजूची एकल्याची मात्र आमी स्तुती करीची जेजूक एकल्याक मात्र आमी महिमा दिवची ताजे एकल्याचे मात्र आमी आराधन करीची तो एकलो मात्र खरो देव नीज देव जो आसलो आसा आनी येवचो आसा सर पदवेदार म्हणून आमी वळखाजे म्हणून वयमू कित्याक सगळें पवित्र पुस्तक कोणाक साक्ष दिता जेजू क्रिस्ताक मात्र साक्ष दिता हर एक प्रावादी अब्राम इजाक जाकोबिया दावीद सर प्रावाद्यांनी केल्लो प्रावाद बरयल्ले प्रावाद पळयल्लीं दर्शनां कोणा तीं पूर्ण जातात सोम्या जेजू क्रिस्ता ते मात्र पूर्ण जातात मोगाळ भावा भयण्यानो आनी गेल्या त्या हप्त्यांत आमी जायते प्रावाद आयकल्ले वय मू इजा ह्या प्रावाद्यान पळयल्ले बरयल्ले ह्या बरोवन दवरिल्ले सोम्या ते पूर्ण जाल्ले आमी आयकल्ले वय मू तितलेच न्हय जायते आसात मोगाळ भावा भयण्यानो परत आज आमी आयकोवया आनी कितले प्रावाद आसात ते पूर्ण कोणा थंय जाल्यात इजायान मात्र न्हय दावीद रायान ह्या हेर प्रावाद्यांनी पळयल्ले सत मानल्ले बरयल्ले हर एक प्रावाद कोणा ते संपूर्ण जाता त्या सोम्या जेजू क्रिस्ता ते मात्र संपूर्ण जाताना तोच खरो देव तोच नीज देव तोच जिवंत देव आसलो आसा आनी येवचो आसा म्हणच्यान कांयच आमकां दुबाव ना देखून परत तुमचें बायबल हातांत घेया आनी परत आमी शिकोवण सुरू करया सुरवेली एक दोन उतरां आमी आयकोवया आनी काबार केल्लें खंयसर तीं आमी दोन उतरां आयकोवया मागीर आमी मुखार या जुवांचो वांजेल अवस्वर 5 वळ 30 आनी 9 परत वाच जॉन चॅप्टर 5 वर्स 13-9 आमी आयकोवया पवित्र पुस्तकांनीच सस्नीक जिवीत आटापून आसा म्हूण तुमी ती चीत दिवन वाचतात तींच पुस्तकां म्हजे विशयान साक्ष दितात कोणा विशयान साक्ष दितात पवित्र पुस्तक ह्या संवसारांत जायते महान व्यक्ती आयल्यात जियेल्यात अंतरल्यात वय मू कोणाय विशयांत पवित्र पुस्तक साक्ष दिता गी तो खंय जियेलो खंय मेलो कसो जियेतलो कसो मरतलो जल्म कोणा विशयान साक्ष दिता गी ह्या संवसारांत जायते धर्म संस्थापक आसात वय मू धर्म संस्थापक धर्मांचं स्थापन केल्ले राम आसा कृष्ण आसा बुद्ध आसा महावीर आसा पैगंबर आसा हांकां कोणाक म्हणे पवित्र पुस्तक साक्ष दिता गी हे खंय जल्मल्ले कितें करतले खंय मरतले कोणा विशयान साक्ष दिता गी एक सत उगडापें जाता एक कोणी सरेस प्रतावन आयिल्ले एक कोणी देवतावन आयिल्ले आनी हांचे धर्म आमी सत मानूंक ना ह्या हांकां आमी महिमा दिवंक ना मोगाळ भाव भयण्यानो जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक येवच्या 100,000 वर्सां पयलें जाकोबान एक प्रवाद केल्लो कितले हजार वर्सां पयलें जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक येवच्या 100,000 वर्सां पयलें जाकोबान एक प्रवाद केल्लो तो कसलो प्रवाद आनी कसो पूर्ण जाता आमी पळोवया उत्पत्तीचो बूक अवस्वर 40 आनी 9 10 वळ ऐका जेनेसिस चॅप्टर 49 वर्स 10 100,000 वर्सां पयलें जाकोब हो प्रवाद करता वो कसो पूर्ण जाता कोणा तें पूर्ण जाता आमी पळोवया रायाळ दांडो जुदा तावन पयस वेसोना आनी ताच्या पांयां मदली पदवेची बेतकाटी ताजो एकलो अधिकार चलोवपी येसर आनी राष्ट्रां जातलीं ताका विधेय राष्ट्रां जातलीं ताका विधेय रायाळ दांडो आनी पदवेचो दांडो वय मू 100,000 वर्सां उपरांत जेजू क्रिस्ताच्या जल्माच्या वेळार लुकाच्या वांजेलांत हो प्रवाद पूर्ण जाता 100,000 वर्सां उपरांत लूक चॅप्टर 3 वर्स 34 वाच थंयसर पळया जाकोबाचो प्रवाद कसो पूर्ण जाता सोम्या थंय पळया जुदा जाकोबाचो पूत जाकोब इजाकाचो इजाक अब्राहमाचो अब्राहम तेराचो तेरा नाहोराचो पूर्ण जालो की जावना कितले हजार वर्सां उपरांत
जुदा तावन तो राजदंड येतलो, राय येतलो, बेतकाटी येतली, अधिकार येतलो, सर्व राष्ट्रांत ताका कितें जातली, अधीन जातली, खाल जातली म्हणल्यार हो प्रभात पूर्ण जाता. आनी गेल्या तातूंत आमी आयकल्लें निमाणें उतर आयजाया 53:4 इसाया प्रवादीचो बुक वचोर 53 चवथी वळ आमी आयकुया. खरीच आमचे कश्ट ताणें भोगले, आमच्या दुखीचो भार ताणें घेतलो. केस्त बघून आसलेलो, देवान मार दिवन सतायलेलो म्हूण आमी ताचे विशयान चिंतले. हांव आतां हो प्रवाद कोणें केल्लो? इसाया प्रवादान केल्लो. पूण हाज्या पयल्यांचो सर पदवेदार देवानच हो प्रवाद केल्लो आसा. ह्या सृश्टेच्या आरंभाकच उत्पत्तीचो बुक वचवर 3:15 वळ आयकुया. जेनेसीस चॅप्टर 3:15 वाच. तुझे आणि स्त्रिये तुझे संतती आणि तिचे संतती मध्ये दुस्मान काय हांव घालतलो आणि तिची संतत तुझ्या मस्ताक चंचतली आणि तू तिचे कोटे कोंच मारतलो. हांगा दोन संतती देव मुखार दवरता वय मू. एक सैतानाची संतत आणि एक देवाची संतत, आमी ताजी भुरगीं. ह्या दोन्ही संतती मध्ये कितें आसतलें? दुस्मान काय, वैरत्व आसा म्हूण देव दाखयता. आनी हो दुस्मान जेजूच्या खोंटेक कितें करता? कोंच मारता. ताज्या पांयांक खिळे मारल्यात गी मारुनात. कोणें मारिल्ले हे खिळे? हाज्या पयलें हर एका वस्तिरेतीन फादर जेरी आमकां सांगतात, जेजू क्रिस्ताच्या पांयांक खिळे मारिल्ले, हाताक खिळे मारिल्ले फारिजेवांनी ह्या शास्त्र्यांनी न्हय. कोणें मारिल्ले ते सैतानान, देवाचो विरोधी, तुजो आनी म्हजो विरोधी, दुस्मान काय द्वेश ताजेर घाला. आनी हो प्रवाद वचून खंय पूर्ण जाता पळय सोम्या जेजू क्रिस्ता तें 1 John chapter 3:8 कशें तो देवचाराची कामां नाश करता आनी हो प्रवाद ही सोम्या विशयांत पूर्ण जाता पळय. 1 John chapter 3:8 आमी आयकुया. जो कोण पाताक करता तो देवसार असो, कित्याक देवसार सुरवेर तावन पातकी. देवसाराची कामां नाश करूंक म्हूण देवाचो पूत आयलो. हांगा पयलींचो सर पदवेदारा देवान पयलोचो प्रवाद कर्ण जाला. इसायाय प्रवाद करता. तो कोणा थंय पूर्ण जाता? सोम्या जेजू क्रिस्ता थंय तो कसो पूर्ण जालो पळय मोगाळ बाबा भयण्यानो. ताणें देवचाराची कामां नाश केली की करूंक ना. कुर्साच्या मरणांत ताका सलवून ताजो संपूर्ण अधिकार ताणें आपणायलो की आपणवना. उपरांत तो म्हणटा न्ही की सोमी आतां सर पदवी आनी अधिकारी सर्गीय संवसारी पाताळी कोणाक दिला? म्हाका दिला म्हणटा. आतां आमी मुखलो प्रवाद आयकुया. इसाया प्रवादाचो आनी एक प्रवाद आयजाया चॅप्टर 25:8 आनी 9 वाच. इसाया प्रवादाचो बुक अवसर 25:8 आनी 9 आमी आयकुया. तो ससनाक मरणाचो नाश करतलो. तो ससनाक मरणाचो नाश करतलो. सर्वस्पोर देव हर एक मुखावयली दुखां पुसून काडतलो. हर एका मुखावयली दुखां तो पुसून काडतलो. तो आपले परजेचो कळंक अख्खे पृथ्वे वयलो काडून पयस करतलो. सैतानान हाडलेलो तो कळंक अख्ख्या पृथ्वे वयलो तो काडून पयस करतलो. कित्याक सर्वस्पोर उलयला. सरस्पर उलयला. 9वी वळ. त्या दिसा सगळे म्हणटले, त्या दिसा सगळीं म्हणटलीं, पळया हो आमचो देव, हो आमचो देव, तो आमची सडवण करतलो म्हणून, तो आमचो सडवण करतली म्हणून आमी ताचेर विश्वास दवरलो. आमी ताचेर विश्वास दवरलो. होच्चो तो सर्वेस्पोर, होच्चो तो सर्वेस्पोर, आमी ताचेर विश्वास दवरलो. कोण तो सर्वेस्पोर? होच्चो तो सर्वेस्पोर म्हणटा. इसाया प्रवादान जायत्या हजारो वर्सां पयले हो प्रवाद केल्लो वय मू. हो प्रवाद कसो करता? एकलो येतलो तो मरणाचो कितें करतलो? नाश करतलो. सैतानान हाडलेलें कळंक मनशांतून कितें करतलो? पयस करतलो. ताजेर विश्वास दवरलेल्यांक तो थारान या जैत दितलो. हो प्रवाद कसो सोम्यान थंय पूर्ण जाता पळया. कोरिंथकारांक बरयलें पयलें पत्र वचोर 15 वळ 50:4 तो 50:7 पर्यंत. 1 Corinthians chapter 15 verse 54 to 57 हो प्रवाद कसो पूर्ण जाता पळय इसायान सांगलो सोम्यान थंय तो पूर्ण जाता. आनी हे विनाशी कुडीन अविनाशी पोण आणि हे मरणवंत कुडीन आमरपण नेसलेल्या वेळार पवित्र पुस्तकाची ही सांगणी घडोवन येतली. कसली सांगणी? पवित्र पुस्तकाची ही सांगणी 1600 वर्सां पयलें इसाया प्रवादान पळयलो तो प्रवाद, पळयलें तें दर्शन केली ती भविष्यवाणी हांगा आतां पूर्ण जाता म्हणटा. मुखार वाच. जैतान मरणाक गिळ सोडलें. जैतान मरणाक गिळ सोडलें. हे मरणा खंय आसा तुजें जैत? कोणें मरणाक गिळ्ळें? जैत कोणाचें? गेले त्या हप्त्यांत फादर जेरीन शनिवारात आनी देवाचें उतर दिलां. हांगा दिताना एक उतार सांगिल्लें, खंयसर पाताक आसा थंयसर जिवीत ना आनी खंयसर पवित्र आत्मो आसा थंयसर पाताक ना म्हणून मोगाळ भाव भयणीनो. तुमी जाणात न्ही गी जेजू क्रिस्ताच्या मिसा वावरांत जायतीं मरणां घडलीं न्ही गी. ताच्या मिसा वावरांत जायत्या मरणाच्या घरा तो गेलो वय मो. मरणाच्या घरा वचून ओ बरो आसलो मेलो पाप म्हण रडलो गी तो.
मरणाच्या घरा वचून तो जिवीत उलयलो, मरणाच्या घरा वचून तो जैत उलयलो मोगाळ भावा भयण्यानो. लाजाराच्या मरणाक गेलो वय मो, ताज्या फोंडा लागी वचून कितें म्हणलें, ओ म्हजो बरो इश्ट मेलो म्हण रडलो गी. कितें म्हणलें, लाजारा मरणाच्या पोंडा लागी वचून तो जिवीत उलयलो. मरणाचेर ताणें जैत व्हेलें मोगाळ भावा भयणीनो. क्रुसाच्या मरणान सैतानाचो कळंक ताणें पुसून उडयलो आनी त्या जैतांत तुका आनी म्हाका ताणें भागीदार केलें. पदराबंदे कंदार बरयला न्ही, जैताची वाट, जैताची वाट, जेजू म्हज्या जैताची वाट, जैताची वाट, जैताची वाट, जेजू म्हज्या जैताची वाट. देवान देवचारा सांगलें म्हजें तान पड, देवान देवचारा सांगलें म्हजें तान पड, म्हाकाज म्हाकाज. कसो प्रवाद हजारो वर्सां पयलें बरयलो ह्या सोम्यात पूर्ण जाता पळया. कशें तो आमचे वयर आसलें कळंक पुसून उडयता, कशें तो आमकां मरणांत हांव ह्या दुखींत हांव जैत्यवंत परिवारांत ताणें हाडलें पळया. मुखली वळ वास. हे मोरणा, हे मरणा खंय आसा तुजें जैत, हे मोरणा खंय आसा तुजें कुंज, पाताकस मोरणाचें कुंज, पाताकच मरणाचें. गेल्या त्या हप्त्यांत ती फादर जेरीन आमकां सांगलें शेनवाराच्या शिकवणेंत. ती स्त्री, पत्की स्त्री पाता केल्ल्या वेळार, संपळून पडलेल्या वेळार ते फारिजेव एक हातान कितें घेवन येतात आनी एक हातान कितें घेवन येतात, नियमशास्त्र. त्या नियमशास्त्रांत बरयलां पाता केल्ल्याक फातर मारन जिवेशी मारी जे म्हणून बरयलां. ते नियम पूर्ण करच्या खातीर तो लोक वद्दण आसा. पूण सोम्या जेजू क्रिस्तान कितें केलें, ताच्या रक्ता वरवीं तो नियमच कितें केलो, ताणें कॅन्सल करून सोडलो. बापाची खुशी कर तो नियम कितें करलो, कॅन्सल करून सोडलो मोगाळ भावा भयणानो. मरणाचो नियम कॅन्सल केलो, शिक्षेचो नियम ताणें कॅन्सल केलो. ह्या सोम्याची स्तुती करी जेगी नाका, ह्या सोम्याक महिमा दी जेगी नाका, ताजेर विश्वास दवरी जेगी नाका. कित्याक तुका आनी म्हाका मरणांतलें पास करतलो आनी कोणी ना मोगाळ भावा भयणीनो. मुखार ऐका. आनी नियमशास्त्रच पातकाचें बळ, पूण आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्त मरिफात, पळया आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता मरिफात आमकां जैत दितल्या, आमकां जैत दितेल्या. देवाक जावं अर्गां स्तुती. आमकां कोणें जैत दिला? कितल्या हजार वर्सां पयलें इस्राया प्रवादान तो प्रवाद केला, एकलो येतलो, जैत दितलो, मरणांतल्यान तुमकां भायर हाडटलो, गुलामपणांतल्यान भायर हाडटलो, कळंकांतल्यान तुमकां तो भायर हाडटलो. आनी सगळे शिराप नियमांतले कितें करतलो तो, काडून उडयतलो. काडल्या ती काडूनात. गलेशियांचे 3:13 ऐका, सगळे नियमशास्त्रांतले शिरापांतलो तो सुटका दितलो आनी ताणें दिला ताच्या अमलीक रक्ता वरवीं. गलेशियांचे 3:13 वाच. आमचे पसत शिरापलेलो जावन क्रिस्तान आमकां नियमशास्त्राच्या शिरापांतले सोडयल्यान पवित्र पुस्तके बरोवन आसा, कुर्सार उमकळटलो हर एकलो शिराप पडलेलो जावन. नियमशास्त्रांतल्या शिरापांतले ताणें आमकां कितें केलां, ताच्या अमलीक रक्ता वरवीं आमकां ताणें कितें केलें. हे शिराप खंयचे म्हण तुमकां कळीत आसात मग. द्वितीय नियम वचचे नाका. डेट्रॉनॉमी चॅप्टर 28 54 शिराप आसात. कितले? 54 शिराप आसात. तुजेर, तुज्या कुटुंबाचेर, संततीचेर पुरा शिराप सोमी कितें करता ते आमी खंतार म्हणटा न्ही गे अमोलीक रक्ता भशेंत. तेलाय म्हाका सोमिया अमोलीक रक्तान, म्हाका सोमिया पवित्र रक्तान, तेलाय म्हाका सोमिया अमोलीक रक्तान, सांबाळ म्हाका सोमिया पवित्र रक्तान. खंयसर हांव गेल्यार राखून म्हाका व्हर, खंयसर हांव गेल्यार राखून म्हाका व्हर. कितें हांवें केल्यार महिमा तुका जावं, कितें हांवें केल्यार. आले आलेलुया, आलेलुया, आले आलेलुया, आलेलुया, आले आलेलुया. पाद्र्या बानी सत त्या कांतरांत बरयलां. देखून 7 उतारचीं गितां म्हणटा पाद्र्या बाई मू. कितेंय केल्यार पयलें नियम म्हणून पाताक जातलें. आतां कितेंय आमी केल्यार ताच्या कृपे वरवीं ताका महिमा जाता. पाताक नियम शास्त्र मोडलेल्या वरवीं पाताक आतां आमकां ना पळया. कितेंय केल्यार ताका महिमा जाता. देखून मोगाळ भावने आता परत्यान पाठी वचून ती 9वी वळ परत्यान आमी आयकोवया. आयजाया 25:9 परत्यान आयकोवया. थंय एक उतर सांगता पळया. त्या दिसा सगळी म्हणटली पळया पळया, हो आमचो देव, हो आमचो देव, तो आमची सोडवण करतलो म्हणून, तो आमची सोडवण करतलो म्हणून आमी ताचेर विश्वास दवरलो. होच तो सर्वेस्पोर आमी ताचेर विश्वास दवरलो. ताणें आमची सोडवण केल्या देखून आमी उल्हासूया आनी संतोष भरीत जावया. होच तो आमचो सर्वेस्पोर म्हणटा. कितें म्हणटा? सर्वेस्पोर म्हणटा.
उगडापणाचो बुकावस्वर 4:8 वळ होच सर पदवेदार देव आनी कोणी तोच सोमी म्हण पवित्र पुस्तक ताका साक्ष दिता जो आसलो आसा आनी येवचो आसा सर पदवेदार देव म्हणटा. ऐका त्या 4 जिव्यांमध्ये हर एक जिवेक 6 पाकाटे असले. भितरल्यान आनी भायल्यान सगळ्यांनी दोळे असले. दीस रात म्हणले बरी कळनासतना त्यो जिव्यो गायतल्यो पवित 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 सर पदवेदार सर्वेस्पोर देव. सर पदवेदार सर्वेस्पोर देव जो आसलो जो आसा जो येवचो आसा तो सर पदवेदार कोण तो? तोच स्वामी जेजू क्रिस्त मोगाळ भावा भयणानो. इजाया प्रवादाने जायत्या वर्सां पयलें केल्लो प्रवाद हांगा पूर्ण जाता की जायना. तोच सर्वेस्पोर आमी विश्वास दवरिल्लो. तोच देव मनीस जावन ह्या पृथ्वेक देंवता. कित्याक म्हळ्यार ती सडवण करून खंयच्या मनशा वरवीं जायना देखून देव खुद्द मनशाचें रूप घेवन ती सडवण करन आमकां तयार करता ताच्या दुसऱ्या सडवणेक. गेल्या त्या शनिवारा दिसी फादर जेरीन ह्या उगडापणाच्या पुस्तका विशयान सांगलां. उगडापण म्हणल्यार थोडी घडी तां घडोवन गेल्यांत आनी थोडी घडोवंक बाकी आसात म्हणून. आयकलां मग तुमी? देखून हांगा आसलो आसा हें जालां पूण येवचो आसा तें जावंक बाकी आसा. सोम्या जेजू क्रिस्ताचें दुसरें येणें आसा की ना तें बाकी आसा मोगाळ भावा भयणानो. तुमी जाणात हांगा आयकूंक आयिल्ली फाटल्या थोड्या म्हयन्या पयलीं हांवें 4-5 शिकवणे हांगासर दिल्ले. खाली बापाक महिमा दिवंक दिल्ले. आयकलात की तुमी? खाली बापाक मात्र हांव महिमा दितलो. बापाक कसो महिमा हांव दिवं नासलो. आतां हें पवित्र आत्म्याचेंच काम. हें म्हजी स्वंत खुशी न्ही. हांगा हांव देवाचें उतर दिता जाल्यार तें म्हजी स्वंत खुशी हांव योग्य ना. पवित्र आत्म्याचें काम. बापाक कसो महिमा दिवं नासतना मोद्याक एक हप्त्यांत फादर जेरीन देवाचें उतर दितना तांणी एक उतार काडलें. तें उतार जावन आसा जॉन चॅप्टर 5:23 वास. जुवांचो वांजेलावस्वर 5:23 वळ वाचचें. तें उतार कितें गी पळया. तांणी पवित्र आत्म्याच्या मुखांतर म्हाका हें उतार आयकुचें केलें. समेस्तांनी आपणाक मान दिल्ले बरी. समेस्तांनी आपणाक मान दिल्ल्या बरी. पुताकी मान दिजे म्हूण बापाची खुशी. पुताकी मान दिजे म्हूण बापाची खुशी. देखून जो कोण पुताक मान दिना आनी जो कोण पुताक मान दिना तो ताका दडलेल्या बापाकी मान दिना. म्हाका मस्त कांतवणी सुरू जाली ताच्या उपरांत. हें देवाचें उतर हांवें आयकल्या उपरांत म्हाका मस्त कांतवणी सुरू जाली. बापा तुका हांव महिमा दिवन आसा पूण तूं आतां म्हणटाय पुताक महिमा दिना बापाक महिमा जायना म्हणटा. हाजो अर्थ कितें? स्वामी हांवें कितें करीचें? हांव त्या दीस लांब वेळ मागण्यार आसलो. मागण्यारच बसून उपरांत हांवें बायबल उक्तो करना संदेश काडलो. तो संदेश म्हाका कितें मेळिल्लो ऐका. आमी वाचता फिलिप्पीकारांक बरयलें पत्रावस्वर 2:11 वळ ऐका. म्हाका कितें त्या दीस बायबल उक्ती करतना म्हज्या दोळ्यांक पडली वळ पळया. आनी परगटी जय म्हूण हर एक जिबेन देवा बापाचे महिमेक जेजू क्रिस्त म्हूण सोमी. कितें करीचें? जेजूच क्रिस्त सोमी म्हूण तूं कितलें परगट करताय ताजी पदवी ताजी राजवडकी ह्या ताका महिमा दिता. ही महिमा कोणाक वेता? ही सगळी बापाक वेता. खंय हांवें सोम्याक अर्घा दिलें आनी त्या दिसाक निश्चय केलो सोम्या आनी म्हाका तुका एकल्याक मात्र हांव महिमा दितलो. तुमचो सोमी सडवणदार आसलो आसा येवचो आसा म्हण हांव सत मानता. मात्र न्हय म्हजो स्वास आसा पर्यंत हांव तुका मात्र परगट करतलो म्हूण त्या दिसा हांवें निश्चय घेतलो. म्हजे थंय परत एक कित्याक म्हळ्यार सोम्याक दिल्ली महिमा ताका केल्ली स्तुती आराधना कोणाक वेता? सगळें बापाक वेता. खंय तूं जेजू जेजू म्हणटना महिमा कोणाक जाता? ओडोली बाबा विजयान सांगलें होसान्ना होसान्ना. कोणाक महिमा वेता? पळया तो निश्चय हांवें घेतलो. ताजे उपरांत परत्यान हांव हांगा मागण्याक आयिल्लो. त्या दीस शुक्राराच्या रितीन परत्यान फादर जेरीन पवित्र मुखांतर हेंचो उतार काण सांगलें. परत वाच आतां. परत्यान तें उतार म्हाका पाद्र्या बातान परत मेळ्ळें. आनी परगटी जय आनी परगटी जय म्हणून हर एक जिबेन देवा बापाचे महिमेक जेजू क्रिस्त म्हूण सोमी. आनी कित्याक म्हज्या मोतींत आसलें तेंच हांगा पाद्र्या बात सांगलें कितलें तुमी सोम्याक महिमा दितले तितली महिमा कोणाक जातली? कितले तुमी ताका स्तुती करतल्यात उंच उबारतल्यात कोणाक तुमी उंच उबारतात? मोगाळ भावा भयण्यानो तोच सर पदवेदार देव आसलो आसा आनी मुखार येवचो आसा म्हण सरेस्पर म्हणून इजाया प्रवाद्या मुखांतर केदाळारी भविश्यवाणी केला गी करूं ना. ती कोणा ती पूर्ण जाली? कशी ती पूर्ण जाता मोगाळ भावा भयण्यानो? हर एक सोम्यांचें हर एक पवित्र बायबलांतली भविश्यवाणी प्रवाद कोणा ती पूर्ण जाता? सोम्यां ते मात्र पूर्ण जाता. सोमी मात्र सदांकाल सना अमर आनी अगम उजवळांत जिवचो देव ताज्या राजवडकेक ताज्या पदवेक केदाळारी अंत ना आनी आसचो ना. धर्माचो अंत आसा, जातीचो अंत आसा, देशाचो अंत आसा, पण सोम्याचो अंत ना. अनेक प्रवाद आमी आयकवया. ऐजया प्रवादी करता
इजाया प्रवादीचो बुक वाचल्यार 56 वाच. आयजाया चॅप्टर 56 वाच. म्हाका मारतल्यांक हांवें म्हजी पाट दाखयली, म्हाका मारतल्याक हांवें म्हजे पाट दाखयली, म्हजे काड ओडतल्यांक हांवें म्हजे पोले दाखयले, म्हजे काड ओडतल्याक हांवें म्हजे पोले दाखयले, केण्णे आनी तिंपये मुखार केण्णे आनी थिंपये मुखार हांवें म्हजे तोंड लिपोवंक ना. कोणें केल्लो प्रवाद? तो कितें कितें पळयता पळया मोगळ आत्म्याच्या सक्तीन तो कितें कितें पळयता पळया. जेजू क्रिस्त स्वामी जेजू क्रिस्त 1600 वर्सां उपरांत येवन कितें भोगतेलें, कितें ताका जातेलें, कितें घडतलें हें पूर आत्मीक दोळ्यांनी इजाया पळयता. कोण पळयता? इजाया पळयता. हाज्या पयलें ती वळ परत्यान वाच, परत्यान एपडी वाच ती वळ सौ. म्हाका मारतल्यांक म्हाका मारतल्याक हांवें म्हजी पाट हांवें दाखयली, म्हजी पाट दाखयली, म्हजे काड म्हजे ओडतल्यांक खाड ओडतल्याक हांवें म्हजे पोले म्हजे दाखयले, पोले दाखयले. केण्णे आनी तिंपये मुखार हांवें म्हजे तोंड लिपोवंक ना. हाज्या पयलें फादर जेरीन सांगलें, तुमी आयकलां, 31 वर्सां ते सुवार्ता परगट करनासत वयमू. तांची निंदा जाला की ना, अपमान जाला की ना, पूण सोम्या तितली जाला गी येद्दोळ, पाटीर मारलां गी, उश्टें उडयलां गी, काड ओडलां गी. आज मोगाळा बाबड्यान कोणी सुवार्ता परगट करतले आसात जाल्यार तुमी आपली जिणी सोम्याक समर्पीत जावन त्या सेवेन तुमी आसात आनी लोक तुमची निंदा करता, खाड ओडता, मारता, भिवची गरज बिलकुल ना, बिलकुल ना, बिलकुल भिवची गरज. हाज्या पयलें फादर जेरी सांगला, एका 18 वर्साच्या भुरग्यान तांकां फेसबुकार बरयल्लें काय व्हडलो लुसिफर म्हणून. फादर जेरी तुमी आयकोना गी कितें म्हणून बरयल्लें? लुसिफर. पाद्र्याबान सांगलें लुसिफर म्हणल्यार म्हाका कांय प्रॉब्लेम ना. कित्याक म्हणल्यार लुसिफर सैतान, लुसिफर देंवचार सोबीत सुंदर आंज जाणवायन बरयलो, सोबीत सुंदर आंज म्हणून मोगाळ भाव भयणीनो. पूण सुवार्ता परगट करतल्यांची निंदा जाता, अपमान जाता, भिवची गरज. तुजे दुस्मान तुका सोदून गेला रे मेळना म्हणटा सरेस्पर देव. एका वाटेन आयले ते 7 वाट्यांनी ते धांवतले म्हणटा सरेस्पर देव. तुजे विरोध उलयल्लें खंयचीच जीब ती उरची ना म्हणटा, तुजे विरोध केले खंयचेच हत्यार सुपळ जावचो ना म्हणटा सरेस्पर देव. आनी ह्या सोम्या विशयांत जायते शास्त्री फारिजेव विरोध उठले, कोणच जिकोवंक सैतान वरेक ताका जिकोवंक जावना मोगाळ भावा भयण्यानो. हिंदीत एक सांगणी आसा, कुत्ते भोंकने से हाथी अपना रास्ता नहीं बदलता. कुत्ते भोंकने से हाथी अपना रास्ता कभी नहीं बदलता, हाथी अपना रास्ता पकड़ कर जाता है. पेटे बॉम्ब मारलेल्यावरी हस्त आपली वाट केदाळा रे, ती बदली ना, हस्त तिच्या वाटेर ती सुरक्षीत आसा. वाच पळयलां गे तुमी टायम पीस पळय नाल्यार थंय पळया फाटी आसा, ओणतीर आसा. 3 कांटे आसात वय मू. एक व्हडलो कांटो वरां दाखयता, आनी एक मिडियम कांटो मिनीट दाखयता, आनी एक बारीक म्हज्या रस्कत कांटो आसा सेकंड दाखयता. पूण 12 वरां रे तेगी सांगाता मेळटा. तुमी जाणान गी एकल्याकच पळयल्या पर्यंत जाता न्ही गे. जिसका 12 बजाना है तो सब साथ में मिलते हैं म्हणटात हिंदीत. किसी का 12 बजाना है तो सब साथ में, लेकिन होने वाला कुछ नहीं, कुछ नहीं. आपली जिणी स्वार्थेक समर्पित केल्या उपरांत जायतीं आसात ते पयशां खातीर करतात, ते कुटुंबा खातीर करतात, ते नांवा खातीर करतात. आतांच्या काळार जायते आसात मोगाळ बाबडीनो, पूण उलयल्यांनी कांयच करूंक साध्य ना. इजाया प्रवादी 1000 वर्सां पयलें तो कशें कश्ट भोगतलो, दुस्मान ताका कशी निंदा करतले, कशे खिळे मारतले, कशें उश्टें उडयतले, कशी थिंपी उडयतले, कशें ताका विणगो करतले, आपल्या आत्मीक दृश्यान तो पळयता, बरयता. मात न्हय, ऐका हें खंय पूर्ण जाता. मातेवाच्या वांजेलांत सोम्या जेजू क्रिस्त थंय वो भविष्यवाणी वो प्रवाद कसो पूर्ण जाता पळया. मॅथ्यू चॅप्टर 27 वर्स 27 to 31 ऐका. मातेवाचा वांजेला वसवर 20 आणि 7 वळ 20 आणि 7 30 आणि 1 पर्यंत वाच. तवळ अधिपतीच्या शिपायांनी जेजूक राजांगणान व्हरून ताचे भोंवतणी आपलो सगळो पंगड एकठांय केलो. ताच्या आंगवस्तर तांणी काडलें आनी ताचेर एक रक्तांबर शेलो घालो आनी कांटे असो एक मुकुट विणून ताच्या मस्तकार दवरलो आनी ताच्या उजव्या हातान चिव्याची बेतकाटी दिली आनी ताच्या मुखल्यान दिंबियांनी पडून ताचे केळकुळां करून ते म्हणूंक लागले, नामान जुदेवांच्या राया. आनी ताचेर ते तिंपी उडयतले आनी ताच्या हातांतली बेतकट्टी काण ताच्या मस्तकाक मारतले. शेकीन ताच्यो केपडायो कण जातास रक्तांबर शेलो तांणी काडलो आनी ताचेच वस्तू ताका न्हेसोवन ताका ते कुर्सार मारूंक व्हरून गेले. पूर्ण जालें की जावना? कोणा ते पूर्ण जालें? कितले 1000 वर्सां पयलें स्वामी जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत येवन कितें भोगतलो, कितें वळवळे भोगतलो, कशें ताका ते कुर्सायतले पळयलां की पळोवना? पळया, एक विचित्र पळया.
ह्या इजाया प्रवाद्यानं घडच्या पयलेंच पळयलें बरोवन दवरलें आनी सत मानलो वय मू आतां हें आमच्या मुखार घडलां की घडोना आनी कितें सत मानिनात कित्याक तांणी घडच्या पयलें पळयलें बरयलें सत मारलें हांगा घडल्या उपरांत मोगाळ भावा भयण आणखी लोक संतांच्या फाटल्यान आणखी लोक मरयेच्या फाटल्यान आणखी लोक धर्माच्या फाटल्यान आणखी लोक मनशाच्या फाटल्यान आसा केदळ सत मानचे आमी तोच खरो देव तोच न्हीद देव सगळें पवित्र आसा ताका साक्ष दिता केदळा मोगाळ भावा भयण आमी सत मानचें घडच्या पयलें तांणी पळयलें घडच्या पयलें तांणी बरोवन दवरलें घडच्या पयलें ताणें सत मानलें तोच सर्वेस्वर म्हूण इजायान सत मानलें मात न्ही हर एक घडीत ताणें बरोवन दवरलें आत्म्याच्या बोळान आत्म्याच्या सक्तेन आनी एक प्रवाद आमी आयकप इजाया प्रवादान केल्लो इजाया प्रवादाचो बुक अवस्वर 22 ओळ 22 आनी 23 वास इजाया चॅप्टर 22 वर्स 22 आनी 23 वास हांव ताच्या भुजाचेर दाविदाच्या घराण्याची सावी घालतलो हांव ताच्या भुजाचेर दाविदाच्या घराण्याची सावी घालतलो तो उगडतलो आनी कोणूच दमसो ना तो दमतलो आनी कोणूच उगडचो ना एक खुंटो कसो हांव ताका सुरक्षीत जाग्यार लायतलो आपल्या पुर्वजांच्या घराण्याक तो एक महिमेचें शिंवासन जातलो कोणान तें हो प्रवाद पूर्ण जाता इजाया प्रवादान केल्लो प्रवाद कोणान तें पूर्ण जाता दाविदाच्या घराण्याची चावी संपूर्ण पदवी अधिकार परदार देव कोणाक दिता लुकास वांजेल वस्वर 1 ओळ 30 आनी 1 आनी 30 आनी 3 तो ऐका ओ प्रवाद दाविदाच्या घराण्याचो अधिकार या सावी कोणाक मेळटा पळया जेजू क्रिस्ताच्या जल्माच्या वेळार लुकाच्या वांजेलांत हो प्रवाद पूर्ण जाता हजारो वर्सां उपरांत लूक चॅप्टर 1 वर्स 31 to 33 आमी आयकुया पळय तूं गर्भस्थ जावन एक पुताक प्रसूत जातली ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दिवंक जाय तो व्हरतो जातलो आनी परमोन्नत असो पूत म्हूण ताका आपयतले ताच्या पुर्वज बापा दाविदाचें राज्यासन सर्वेस्पोर देव ताका दितलो आनी जाकोबाचे संततीचेर सदांकाल तो राजवट करतलो कोणाचे राजवडकी ताका दिला ताजो पुर्वज बाप दाविदाची सगळी राजवडकी अधिकार कोणाक दिला आमी म्हणटा न्ही राजवडकी पदवी आनी जावं तुका सोमिया जावं तुका धनिया जावं तुका क्रिस्ता राजवडकी पदवी आनी महिमा जावं तुका धनिया जावं तुका क्रिस्ता आतां तुमी सांगा जेजू बरी कोणी आसा गी ताजे सारको कोणी आसा गी ताजे सारको कोणी मेळटलो गी सगळीं सांगा आपल्या ताजे सारको कोणूच ना म्हणून ताणें धांपल्यार कोणी उक्तो करिना म्हणा आनी ताणें उक्तें केलें जाल्यार कोणी धांपूंक शकना म्हणा हो प्रवाद पूर्ण जाता उगडापणाच्या बुकांत अवस्वर 3 7वी ओळ तो धांपतलो आनी कोणूच उक्तें करचो ना आनी तो उक्तें केल्यार कोणूच धांपूंक शकचो ना म्हणटा रिव्हलेशन चॅप्टर 3 वर्स 7 आमी आयकुया फिलाडेल्फियाचे पवित्र सभेच्या पालक देवदूताक अशें बरय जो पवित्र आनी सात्विक ताचे लागीं आसा सावी दाविदाची तो उगडता कोणायचेनी धांपूंक जायना तो धमता कोणायचेनी उगडूंक जायना हाज्या पयलें फादर जेरीन सांगलां जर हें सोम्यांचें काम तुमी कोणेंय बंद करूंक तुमी कितलेंय विरोध उलया गुटमोळ करा कितेंय करा हें तुमी बंद करूंक सोम्यान उक्तें केलां जाल्यार ह्या संवसारान कोणूच धांपूंक म्हाका हांगा सोम्यान उबें केलां जाल्यार तुमच्या कोणाय वरवीं म्हाका रावूंक जावचें ना मोगाळ भावा भयणानो कसली पदवी कसली सकत ताज्या मुखार चलना गेल्या त्या शनवार फादर जेरीन देवाच्या उतर हांगा दिला तुमी आयकलां उगडापणाच्या बुकाचो नियाळ आमकां दिल्लो न्ही जेजूक वर्णन करतना थंयसर कशें वर्णन केल्लें 7 दिवटोणी आनी 7 पवित्र सभा 7 नेकेत्रां म्हणून वय जेजू क्रिस्ताक उगडापणाच्या बुकांत वर्णन करतना 7 7 7 आयलां 7 म्हळ्यार अर्थ कितें संपूर्ण या परिपूर्णतेक तें दाखयता 7 कितें जावन आसा ते संपूर्ण जावन आसा आनी परिपूर्ण जावन आसा ताचे सारको कोणी ना ताचे सारको मेळचो ना म्हणचो अर्थ मोगाळ भाव भयणीनो संपूर्णता जेजूची सगळी पदवी अधिकार ताचो आनी पळया ही चावी पयली कोणा लागीं आसली सैताना लागीं आसली आपल्या क्रुसाच्या मरणा वरवीं ती चावी तो अधिकार कोणें जोड घेतलो सोम्यान तो जोड घेतलो ही चावी सैताना लागीं आसली हो अधिकार सैताना लागीं आसलो कुर्सार रगत वारोवन आनी सैतानाचें मस्तक ताणें चिंचून बापाची खुशी करनी ही चावी ताणें जोड घेतली हो अधिकार जोड घेतलो हो अधिकार कोणाचेर जाणान गी तुमी सैतानाचेर ताणें धांपल्यार कोणी उक्तें करूंक
या ताणें उक्तें केलां कोणाक धांपूंक वो संपूर्ण अधिकार वायटाचेर सैतानाचेर दाखयता. उगडापणाचो बूक अवस्वर 20 दुसरी वळ वाच पयलें. रेवलेशन चॅप्टर 20:7 पयलें वाच. 20:2 पयलें वाच. ताणें उगडापण 20:2 त्या महासर्पाक म्हणजे देवसार वा सैतान म्हणटात त्या पुरातन सर्पाक धरलो आनी 1000 वर्सांक संकलीन बंदून गेलो. कितले 1000 वर्सांक? 1000 वर्सांक येता. घडोवंक ना, घडोवंक बाकी आसा. 7वी बोलता तूं आयका. ती 1000 वर्सां समतच ती 1000 वर्सां समतच सैतानाक बंदेंतलो भायर सोडतले. कोण सोडतलो? बंद करचें ताणें, सोडचें. म्हाका इल्लीशी ताजी खुशी करूंक आसा. हांव वचून इल्लें सोडता म्हळ्यार म्हाका जाताय? तुमकां जाताय ना? म्हाका इल्ली ताजी कामां करूंक आसा. मदें इल्लें ताका सोडता म्हळ्यार कोणाचें आमकां सोडूंक? संपूर्ण अधिकार सोम्याक मोगाळ बाबडीनो. ताणें ताका बंद करयेत या ताका सोडयेत, ताजे पिचार करयेत या ताका वस म्हणयेत. कित्याक म्हळ्यार ताजेर ताणें जैत वेला. कितें केलां? जैत वेलां. ताजी अधिकाराची चावी ताणें घेतला. ताजी पदवी राजवडकी ताका मस्तून ताका नास करून सोडला. तो आसा पूण ताका बळ हात पांय कातरिल्ल्या बरी आसा. बळ ना. ताजें बळ कितें केलां? सोम्यान मोडलां. या पदवे खाल या अधिकारा खाल आव्हानी तूं येताना ताजे कांयच आमचे विरोध चलना मोगाळ बाबडीनो. कांयच चलना. सगळी राजवडकी पदवी अधिकार कोणाची? सोम्यांची मोगाळ बाबडीनो. कोणाय घेना, कोणीय ना आनी कोणच ना. तो एकलो मात्र मोगाळ भाव भयण्यानो. तो एकलो. अनेक इजाया प्रवादाचो प्रवाद आमी आयकोव्या. इजाया प्रवादाचो बूक अवस्वर 40:4 तिसरी वळ आमी आयकोव्या. आयजाया 44:3 वास. कित्याक तानेल्ल्या धरणीक हांव उदक वतलो आनी सुक्या भुंयचेर उदकाचेर उदकाचे व्हाळ. हांव तुजे संततीचेर म्हजो आत्मो ओतलो आनी तुज्या भुरग्यांचेर म्हजो आशिर्वाद. कोणें केल्लो प्रवाद? इजाया प्रवादान कितल्या 1000 वर्सां पयलें केला वय मू. तानेल्ली धरण कितें करतलो? भिजयतलो. आतां तानेल्ली धरण म्हळ्यार कितें? आमची काळजां. सुकल्ली धरण म्हळ्यार कितें? आमची देवाचो मोग नासतना, देवाची शांती नासतना, पवित्र आत्मो नासतना, ताजी कृपा नासतना ही काळजां कितें जाल्ली? ही सुकोवन गेल्ली. बंजर भुमी म्हणटा. बंजर भुमी मे आमी आसल्या वय मू. बंजर भुमी. कांय उदक ना, कांय मोग ना, दया ना, दक्षिण ना, बिरमोत ना, सुटका ना, शांती ना. तसल्या परिस्थितींत आमी आसल्या. पूण इजाया प्रवादी पयलेंच प्रवाद करता आनी तो एक भविश्यवाणी करता. ही बंजर भुमी कितें जातली? ही भिजतली. ही खंतीन बुडली काळजां कितें जातली? पळया वो प्रवाद कसो पूर्ण जाता पळय सोम्यांत. जो हांव वांजेल अवस्वर 16 7व्या वळीन तो प्रवाद इजायाचो पूर्ण जाता आनी कसो तो पवित्र आत्मा भसयता आनी आपल्या वेच्या विशयान तो उलयता पळया. जॉन चॅप्टर 16:7 वाच. पूण सतस हांव तुमकां सांगता, सतस हांव तुमकां सांगता, हांव गेल्यार तुमकां बऱ्याक पडटलें. कित्याक हांव गेल्ले करीत मजतदार तुमकां येवचो ना. हांव वचन जाल्यार ताका हांव तुमचे सरशी धाडटलो. कोण हो? बंजर भुमी कितें जातली मागीर? आत्म्यान भरतली, आशिर्वादांनी भरतली, ग्रेस्क्यान भरतली. मोगाळ आज तुमी बंजर आसात की या आत्म्यान भरल्यात? बंजर आसा जाल्यार मागा सोम्या लागी. बंजर भुमींत आसात जाल्यार, सुकलां जाल्यार आमी कितें करीचे? त्या जिविताच्या झरी खातीर आमी कितें करीचे? आमी म्हणटा न्ही, सडवणदाराच्या झरीतावन संतोषा तुमी उदाक. देखून आमी आनी की सुकल्लीं जाल्यार आमी कितें करीचे? मागाची सरस्परा लागी मोगाळ बाबडीनो. मागाचे त्या देण्या खातीर, मागाचे त्या आत्म्या खातीर, मागाचे त्या आशिर्वादान भरलेल्या जिविता खातीर. आमकां खंतीन बसूंक संवसारांत देवान धाडलां गी ना. खंतीन बसूंक आमकां धाडूं ना. ह्या आत्म्याच्या उल्हासान, ह्या आत्म्याच्या आशिर्वादान भरूंक तुका आनी म्हाका धाडलां. वो पवित्र आत्मो धाडचो न्ही जाल्यार सोमी वेता आसलो गी. कित्याक म्हणटा सोमी हांवें गेल्यार तुमच्या बऱ्याक पडटलें? कित्याक हांवें गेल्ल्या शिवाय पवित्र आत्मा तुमकां आशिर्वाद ना. आत्मीक ग्रेस्काय, आत्मीक फळां गेला गी वचूं ना. आतां धाडला की धाडो ना. तुका मेळ्ळा की मेळो ना. मेळना जाल्यार कितें करीचे? मागाची. भाव रिक्षाना सांगलो उडास आसा मो, दिंबेर पडा, गांठी कितें जायची? जोरोन जोर रागा दिल्यार ओडना. मैजे बरी हात ओडल्यार ओडना. पूण मागचें सोडूंक कोण मागता तो सोदता ताका, बडयता ताका उक्तें जाता म्हणला सोम्यान मोगाळ भावभणीनो. देखून आनी इजाया प्रवादान केले आनी जायते प्रवाद आसात. ते कोणाक पूर्ण जालात? सोम्यान ते पूर्ण जालात. मुखार आमी इल्लेशे वेळ दावीद राया विशयांत आयकोवया. दावीद रायानी ताच्या किर्तनांत जायते प्रवाद केल्यात.
जैती दर्शन ताणें पळयलां सोम्या विशयांतली भविष्यवाणी ताणें पळयला सतमानला मात्र ताणें बरोवन दवरिला मोगाळ भावणीनो ती हर एक बासवणी सोम्या ती पूर्ण जाला हर एक भविष्यवाणी ताची पूर्ण जाला हर एक प्रवाद ताचो कसो पूर्ण जाला आनी पवित्र पुस्तक कशें आमच्या सोम्याक आनीकय साक्ष दिता आमी इल्लेशें पळोवया किर्तनाचो बूक अवस्वर 20 आणि 7 पहिली वळ वाच ने 22:1 वाच किर्तनाचो बूक अवस्वर 22 पहिली वळ वाच म्हज्या देवा म्हज्या देवा म्हज्या देवा म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय म्हजे बोबेची उतरां म्हाका निवारूंक कांयच उपकार ना कोणें बरयलें हें कितले हजार वर्सां पयलें बरयलें वय मू म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका कोणा विशयान तो बरयता जेजून ही उतरां सांगलीं की सांगूनात म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांगलां की सांगूना खंयसर सांगलां मातेवाचो वांजेल अवस्वर 20 आणि 7 ओळ 40 आणि 6 आमी आयकुया मॅथ्यू चॅप्टर 27 वर्स 46 वाच सोडुणे 3 वरां जाताना चड उणें 3 वरां जाताना जेजून व्हडल्या ताळ्यान म्हळें जेजून व्हडल्या ताळ्यान म्हळें येली येली कित्याक इली न्ही एक पडी विजय ब्रदरा सांगलें इली येल्ली हल्ली म्हणून इली म्हळ्यार एलोही पोरण्या सोडल्यान देवेस्तरेचें नांव आसा एक कितें म्हणून एलोही इली म्हळ्यार इली न्ही एलोही एली लामा सबक्तानी म्हज्या देवा ताचो अर्थ सांगता म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय देव कोण पवित्र देव वय मू पवित्र देवा थंय पाताक वस्ती हांगा कित्याक एक घडी सोम्यांक बाप सांडटा म्हणून तुमकां समजता वय मू सगळ्या संवसाराचे पाताक ताणें कितें केलां आपणा वयर घेतलां तें कळंक तें मेळ्ळें तो शिराप तें बुरशें ताणें ताजेर घेतलां देखून एक घडी बाप ताका विंगड करता कित्याक बाप पवित्र देखून पाताक आसलें तें एकवट देखून पाद्र्यावान सांगलें तें उतार परत्यान तुमकां सांगता मोगाळ भावा भयण्यानो खंयसर पाताक आसा थंयसर जिवीत आनी खंयसर पवित्रत्म आसा थंयसर जिवीत आसा पाताक आसल्या लेगीत जिवीत ना हांगा पाताक आसतना बाप एक सोडता सोम्यांक ताजें पाताक न्ही ताका पाताक आसलें न्ही सोम्यान पाताक केला गी तो चुकोवन पडला गी ना कोणाचे पाताक सगळ्या मनशा कुळाचे पाताक आपणाचेर तो घेताना दावीद राय हजारो वर्सां पयलें ती भविष्यवाणी करता ताच्या आत्मीक दोळ्यांनी तो पळयता सोम्याक बाप एक घडी सांडटलो कित्याक म्हळ्यार सगळ्या वांजेलां तुमी पळया खंयसरी तेणें देवा म्हणून जेजून कितें म्हणलां बाप म्हणला मात न्ही आमकां कितें सकयल आमच्या बापा म्हणा म्हणून पूण तो खुद्द एक कडेन बाप म्हणना कित्याक एक घडी कनेक्टिंग कितें जालां चुकला संबंध चुकला पथका वरवीं देखून मोगाळ भावा भयण्यानो हेतू तुका आनी म्हाका एक लिसांव आसा पाताक करना पथकांत जियेत आनी आमच्या लागीं बापाचो संबंध रेतीर घेवेत मागण्या घेवेत शिकवणी दिवेत वाचयेत पुरा करियेत पूण देवा लागीं संबंध ना आनी देवा लागीं जेन्ना तुजो संबंध ना तुज्या सेवेक आशिर्वादी करण्याची दिनाकात तुमी थोडी सेवेंत आसात आनी पिडेंत आसात सेवेंत आसात आनी रिणांत आसात सेवेंत आसून तुमकां समाधान ना कित्याक ना गी म्हळ्यार मोगाळ भाबडीनो पाताक आसल्या लेगीत देवाचो आधार करनाय देवाना कितली सेवा करा कितले शिकवण दिया आनी कितेंय तुमी करा कित्याक हांगा पातका खातीर बापूच एक घडी सोम्यांक सोडता कोणें केल्लो प्रवाद दाविद्र्यान केदाळा केल्लो प्रवाद कशें तो पळया कशें तो भोगता कसो तो अनुभव करता पळय सोम्या विशयांत तातूंत पाटी यो किर्तनाचो बूक अवसर 22 8वी वळ वाच 8 वाच सर्वेस्पराचेर तो पातयेवन आसलो सर्वेस्पराचेर तो पातयेवन आसलो तर सर्वेस्परच ताका निवारू सर्वेस्पर ताचो मोग करता जाल्यार सर्वेस्पराचो मोग करता वय जाल्यार तसो ताका सुटका दिवं कोणा विशयान बरयलें दाविद्रायन कोणा विशयान तें बरयलें कोण सर्वेस्पराचेर पातयेवन आसलो कोण पातयेवन आसलो जेजू क्रिस्त पातयेवन आसलो वय मू खंयच्याय मनशाक ताणें बोब खंयच्याय मनशाच्या आदाराक ताणें पांय धरूंक तो शास्त्र्यांक पारिजेवंक तो भीक मागलो गी केदळा म्हणे मॅथ्यू चॅप्टर 27 वर्स 40 to 43 ऐका कोणा विशयांत बरयल्लें कशें बरयल्लें लोक कसो येवन ताज्या लागीं उलयता पळया दाविद्र्यान कशें तो ताज्या आत्मीक दृश्ट्यान पळयलां पळया कितें सोम्यांक घडतें लोक कसो ताका निंदा करतलो केण्ण्यो करतलो पुरा ताणें पळयलां हो इस्रायलाचो राय खंय हो इस्रायलाचो राय
तर कुर्सा वयलो तो देवोंदी कुर्सा वयलो तो देवोंदी आणि आम्ही ताका सत म्हणतले आणि आम्ही ताका सत मानतले देवाचेर तो पत्येलो देवाचेर तो पत्येलो निंगी देवाक तो जाय जाल्यार देवाक तो जाय जाल्यार तसो ताका सोडोवन दी तोच ताका सोडोवन दी आपण देवाचो पूत म्हूण तो सांगतलो न्हय आपण देवाचो पूत म्हूण तो सांगतलो निंगी ताजे सांगता कुर्सार जोडले सोरी हां ताजे परी ताची निंदा करतले कितें करतले निंदा करतले दावीद रायान पयलेंच पळयला आत्मीक दोळ्यांनी ताणें पयलेंच पळयला अनुभव केला लोक कसो ताजो द्वेश करतलो कशी ताची निंदा करतले देवाचेर विश्वास दवरिल्ल्या खातीर कशी ताची खेळकुळां करतली हें सगळें ताणें पळयलां मोगाळ भाव भयणीनो कोणें पळयलां दावीद रायान पळयलां कितल्या हजार वर्सां पयलें पळयलां मातने सत मानला मातने बरोवन दवरलां आमच्या दोळ्यांनी हें घडलां की घडोवन आमकां आतां हें परत घडलां हें परत जावन गेलां आतां दावीद रायान चड सत मानिची की आमी चड सत मानिची इसाया प्रवाद्यान चड सत मानिची आमी चड सत मानिची घडच्या पयलेंच तांणी बरयलें तें सत मानलें आनी एक प्रवाद आमी आयकोव्या दावीद रायाचो पाटये किर्तनाचो बुक वाचोर 22 16वी वळ वाच सुणी म्हजे भोंवती रावल्यान सुणी म्हजे भोंवती रावल्यांत निष्ठूर मनशाचें मनशाचें भिरें म्हाका वेडो घालता म्हजे हात आनी पांय ते वित्तात ते कितें करतात हाताक आनी पांयांक खिळे मारलेले दावीद राय कसो पळयता पळया हजारो वर्सां पयले तो पळयता पळया सोम्याच्या दुखीचो ताच्या निंदेचो ताच्या त्यागाचो कसो अनुभव ताका जाता पळया मोगाळ भाव भयणीनो हें घडलें की घडोवना हें कोणान तें घडलें हें कोणान तें पूर्ण जालें एक पटी आमी आयकलें परत आमी आयकोवया मॅथ्यू चॅप्टर 27 वर्स 27 सावन 30 पर्यंत वाच कशें दावीद राय पळयता आनी हें सोम्यान तें पूर्ण जाता आनी घडोवन येता पळया मॅथ्यू 27 वर्स 27 to 30 वाच तवळ अधिपतीच्या शिपायांनी जेजूक राजांगणान व्हरून ताजे भोंवतणी आपलो सगळो पंगड एकठांय केलो ताजे आंग वस्तूर तांणी काडलें आनी ताजेर एक रक्तांबार शेलो घालो आनी कांट्याचो एक मुकुट विणून ताच्या मस्तकार दवरलो आनी ताच्या उजव्या हातान चिबयाची बेतकाटी दिली आनी ताजे मुखल्यान दिंबियांनी पडून ताची केळकुळां करून ते म्हणूंक लागले नामान जुदेवांच्या राया आनी ताजेर ते तिंपी उडयतले आनी ताच्या हातांतली बेतकाटी काण ताच्या मस्तकाक मारतले पळया सेम प्रवाद इजाया प्रवादान केल्लो की करूंक ना तस प्रवाद हांगा कोण करता दावीद राय करता पळया न्ही दोगांनी सेम प्रवाद सेम भविष्यवाणी एकल्यान मात न्ही ते दावीद रायाच्या कितल्या हजार वर्सां पयले इजाया प्रवादी आयिल्लो ताणें केलो की करूं ना केला मात न्ही पवित्र पुस्तकांत बरोवन दवरला आनी बरोवन दवरिल्लें कोणा तें पूर्ण जालें देखून दावीद सत मानलो इजाया सत मानलो आमी सत मानूंक आसा की ना आमी सत मानूंक आसा की ना मोगाळ भाव भयण्यानो आमी सत मानूंक आसा आमी सत म्हणून मानून घेवंक आसा कितल्या हजार वर्सां पयलें तांणी दवरलेलो एक भावार्थ पळया तांचो एक विश्वास पळया कितें घडतलें कितें जातलें सगळें तांकां कोणें दाखयलें हें पुरा पवित्र आत्म्यान तुमी जायते फावटी वाचला न्ही की जुवांच्या वांजेलांत आमकां पाद्रेप केदारे म्हणटात न्ही की सताचो पयतोत्मा येतलो तेन्ना तो तुमकां संपूर्ण सताकोन पळयतलो तो आपलेच तेकी कांयच उलोवचो ना आपणा आयकलेच तो उलयतलो ह्या शिवाय फुडें घडचें आसा त्यो संगती तुमकां कळयतलो त्यो संगती तो मजेतान घेतलो अशें तो म्हाका हरी एका प्रवाद्यांनी अब्रामा तावन जुवांव प्रवादी पर्यंत हरी एका प्रवाद्यांनी ताज्या विशयांत पळयलें ताज्या विशयांत आयकलें ताज्या विशयांत बरयलें आनी ताका महिमा दिवन ते गेले मोगाळ भाव भयणीनो ताका म्हळ्यार कोणाक सोम्या जेजू क्रिस्ता विशयांत तांणी पळयलें बरयलें अनुभव केलो सत मानलें मात न्हय ताका महिमा दिवन ते गेले तो संवसाराक येवच्या पयलेंच ते ताका महिमा दिवन गेले आज आमी संवसारांत आसांव की ना सगळें आमकां कळीत आसा की ना सगळें आमकां कळीत आसा पाटी परत्यान वच किर्तनाचो बुक वाचोर 22-18 वेळ आमी आयकोव्या ते सगळें 22 सोम्या विशयांतच आसा पण मदें मदें एक वळ मात्र हांव घेते आसा सगळो प्रवाद ताज्या विशयांतच म्हजी वस्त्रां आपणा मदें ते वांडटात म्हजी वस्त्रां आपणा मदें ते वांडटात म्हजे मुस्तायकेचेर ते चीट घालतात म्हज्या मुस्तायकेचेर ते कितें करतात चीट म्हळ्यार सोडती घालतात हें घडलें की घडोवना कोणा तें घडलें तुज्या मुस्तायकेक चीट घाला गी म्हज्या घाला गी आमकां विणगो केला गी ना कोणाक घडलें हें कोणा तें घडलें हें केदाळा पळयलें दावीद रायान ताका विणगो करतात म्हणून ताका अपमान करतात म्हणून ताची निंदा करतात म्हणून पळया कशें ताणें पळयलें पळया
खंय पूर्ण जाता हो प्रभात जुवांव सवांजेला वसर 19 वळ 23 आनी 24 आमी आयकोवया जॉन चॅप्टर 19 वर्स 23 to 24 हो पूर्ण जाता कसो पळया कशें विणगे केलें दाविद्रान हजारो वर्सां पयलें पळयलां पळया शिपायांनी जेजू कुर्सार मारले उपरांत ताजे आंग वस्त्रां काण गेली ताजे आंग वस्त्रां काडलीं आनी तांचे 4 वांटे करून एक एकल्यान एक वांटो घेतलो एक वांटो घेतलो ताजो दोगलो वयर तावन सकल म्हणसर शिवून नासतना एक सारको विणल्लो तुमी पळया वयर तावन सकला पर्यंत दगल्याक शिवण नासतले खंय शिवण नासतना दोगलो करूंक जाता हागी पळया न्ही आतां लुगाट आसता वय मू शिवण नासतना दोगलो करूंक जाता हागी वो दोगलो कोणेंय शिवयल्लो न्ही ताका खुद्द बापान दिल्लो म्हण हांगा कळटा की कळीत जायना खंयच्याय टायलरान ताका शिवोवन तो बापान ताका खुद्द दिला तुमी जाकोबा विशयान जाणात वय मू जाकोबाक कितले पूत आसले 12 पूत आसले पूण एकल्याचो तो चड मोग करतलो कोणाचो जुजेचो जुजेक ताणें एक दोगलो शिवोवन दिल्लो वय मू हां तो पळया कशें एक पवित्र पुस्तक कशें एकामेकाक साक्ष दिता पळया कशें जुजेन जाकोबान मोगाच्या पुताक जुजेक दोगलो करून दिल्लो की बाप आपल्या मोगाच्या पुताक एक दोगलो तो खुद्द करून दिता खुद्द शिवोवन दिता खंयच्याय टायलरान तो शिवयल्लो खंयच्याय मनशान तो कातूर शिवण नासतना कशें शिवोवंक जाता आतां म्हजें शर्ट आसा शिवण नासतना शिवोवंक जाता की खाली लुगाड अशें पांघरून येजे वय मू पूण कितें जाता आतां वाच शिपायांनी जेजू कुर्सार मारले उपरांत ताजे आंग वस्त्रां काण गेली आनी तांचे 4 वांटे करून एक एकल्यान एक वांटो घेतलो ताजो दोगलो वयर तावन सकल म्हणसर शिवण नासतना एक सारको विणल्लो देखून तो घेवन ते एकामेका म्हणाले हो आमी पिंजचो नाका पूण सोडती घालून तो कोणाक वेता म्हण पळवया कोणे पळयला सोडती घालतात म्हण दगल्याक दाविद्रायन पळयला केदळा पळयला हजारो वर्सां पयलें पळयलां मोगाळ बाबडीनो कशी सोम्याची ते निंदा करतले कशे ताका केण्ण्यो करतले कशे ताका विणगो करतले कसले प्रवाद पळया खंय तावन खंय सोम्याक साक्ष दितात पळया खंयच्या विशयांत आसा की कोणाच्या विशयांत ह्या समुद्रांत व्हडले व्हडले मनीस आसात न्ही की जल्माल्ले आसात धर्म संस्थापक आसात कोणाक म्हणे पवित्र पुस्तक साक्ष दिता की कोणाकय साक्ष दिना तुम्ही गीता वाचा कुरान वाचा सोम्याक साक्ष दिता की दिना गीताय साक्ष दिता कुरानय साक्ष दिता पूण ते बूक सोम्याक या तेंचे कोण आसात पळया आमच्या बुकान बरयलां गी पयत पुस्तक आसात की तेंचेच पुस्तक तांकां साक्ष दिनात पाद्र्याबानाच्या पयलें सांगलां गीतांत सोम्या विशयांत आसा म्हण तमासो मा ज्योतिर्गमय आसा की ना सगळ्या संवसाराक उजवाड दितलो एक खरो उजवाड येतलो म्हणून गीतांत बरयलां वेदांत बरयलां तांच्या शास्त्रांत बरयलां कुरानांत बरयलां पण पवित्र पुस्तकांत तांची कोणाची साक्ष ना मोगाळ बाबा बिणीनो एकल्या विशयांत मात्र बरयलां तो खंय येतलो कसो जल्मातलो ताका कितें घडटलें कसलें मरण तो मरतलो कितें तो आपणायतलो करतलो ताच्या विशयांत मात्र साक्ष दिता देखून मोगाळ बाबडीनो शांतीन सायबीन कोणाकी पवित्र पुस्तक साक्ष कोणाकी दिना मनशांनी केल्ले जायते देव आसात कोणाकी साक्ष दिना एकल्याक मात्र साक्ष दिता तुम्ही कीर्तन वाचा अब्राम इजाक जाकोबातान वाचा प्रवाद्यांकी वाचा हर एकल्यांकी वाचा एकल्याक मात्र ते साक्ष दिता जो आसा आसलो आनी येवचो आसा तो सर पदवेदार देव सोम्या जेजू क्रिस्ताक मात्र साक्ष दिता परत फाटीं वच कीर्तनाचो बुक वसवर 30 आनी 1 5 वेळ आमी आयकोवया 31 वर्स 5 वाच तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो तुज्या हातांत घालता म्हजो आत्मो तुवें म्हाका सोडयलोय सर्वेस्परा विश्वासी देवा कोणे बरयलें केदळा बरयलें पळया ताका नाडूंक सैतान येता देवचार येता जाल्यार तो ताजो आत्मो कोणाकय दिना बापाकच ओपोवन दितलो मग कोणे दर्शन पळयलां कोणे भविष्यवाणी केला कोणा तें ही पूर्ण जाता लुका 23:40 आनी 6 हांगा पूर्ण जाता सोम्या जेजू क्रिस्तान कुर्सार उसारिल्ले निमाणें उतार जावन आसा दाविद्राय आत्म्याच्या सक्तेन तो कशें पळयता पळया जेजू कितें उलयता तेंय ताका कळीत आसा कसलें उतरां तो उलयता कुर्सार तेंय दाविद्रायन पळयलां लूक चॅप्टर 23 वर्स 46 वाच तेदवा जेजून वडल्यान बोब मार म्हळें बापा म्हजो आत्मो तुज्या हातान ओपून दिता आनी इतलें म्हणून ताणें प्राण केलो कोणाक दिलो आत्मो बापाक दिलो तुवें आनी हांवें आत्मो घेतला मो बापा जावन तो कोणाक दिवंक आसा तो बापाक दिवंक आसा मोगाळ भाव भयणीनो हाज्या पयलीं फादर जेरीन सांगलां हर एका राती नित्ताना अंतस्करणाची झडती कर सोम्यांक तो आत्मो समर्पण दिवन निदा म्हणून वय मो सोम्या म्हजो आत्मो तुज्या हातांत घालता म्हण सांगून निदा
पळया इतले कष्ट विघ्न अनवरां ताका आसल्यारी सैतान ताजे विरोध आसल्यारी ताजो आत्मो जाणें कोणाकच दिवना. सैतानाक कशी जाप दिल्ली न्ही गे, म्हाका नमस्कार कर, तुवें कुर्साचें मरण मरचें नाका, तुवें रगत व्हरोवचें नाका, तुका हो संवसार पदवी अधिकार हांव दितां, तुका जाय न्ही राष्ट्रां पुरा दिता म्हणलें वय मू. कितें म्हणलें जेजून चलंगाचो सैताना सरस्प्रा देवाक एकल्याचें मात्र आराधन कर, ताजी स्तुती कर, ताका मात्र नमस्कार कर, ताका मात्र महिमा दी. सांगलें की सांगो ना, ताका मा सांगलां की आमकांय सांगलां, ते आमकांय सांगलां, ताजे एकल्याची स्तुती कर, एकल्याचें आराधन कर, एकल्याक महिमा दिया. आनी कोणी मोगाळ बाबडो आत्म्याची ताळणी घेवन येता जाल्यार तेंचो उतार सांगा, म्हजे तन पयसर सैताना. आत्म्याची ताळणी येताना आमी तेंचो उतार उचारूंक फावो. आनी तुमी जाणात सोम्यांचे पाटलाव जावन आसल्यार जायत्यांनी आत्मो कोणाक समर्पण दिला. स्टेपनान कोणाक समर्पण दिला, जाकेवान कोणाक समर्पण दिलो, शिसानी कोणाक समर्पण दिलो, बापाक समर्पण दिलो. आज तुका आनी म्हाका हो आत्मो बापाक समर्पण दिवं. पूण संवसारांत येतली विघ्न अनवरां दुस्मान आसतले, पूण आमी भिवची गरज, आमी हलची गरज ना. मोगळ भावा भयण्यानो, आमी भिवची गरज ना. जेजू भिवूंक ना, ताका विरोध आसले, दुस्मान आसले, खाड ओडलें, ताची निंदाक मान केली, तो भिवूं ना. बापाची सेवा केली की करूं ना, पूर्ण केलें की करूं ना. हर एका प्रवादांनी पळयल्ले बरयल्ले सत मानले प्रवाद ताजे जिणेंत ताणें पूर्ण केले की करूं ना. आज तुज्या आनी म्हज्या विशयान ते प्रवाद आसात. तुझ्या संततीचेर म्हजो आत्मो घालता म्हणटा देव, तुझ्या संततीचेर म्हजो आशिर्वाद घालता म्हणटा देव. हे पुरो प्रवाद तुज्या आनी म्हज्या जिणेंत ते पूर्ण करीचे आमी. तूं जी येताना ते प्रवाद कितें जातात, पूर्ण जातात. संततीचेर आशिर्वाद म्हणटना देव बिरांतीन जी येताना तो प्रवाद तुजेर पूर्ण जाता. तुजी संतत पळाबरी जातली म्हणटना त्या विश्वासान तूं जी येताना ते जाता की जायना. हे हर एक प्रवाद आमच्या विशयान ते आसात. तातूंच फाटीं वच किर्तनाचो बुक अवस्वर 30 आनी 13वी वळवास, Psalm 31 was 13 वास. जायत्यांनी केल्ली निंदा म्हज्या कानार पडटा. भिरांतीन म्हाका वेडो घाला. म्हजे विरोध ते गुटमोळ करता. म्हजो जीव काडूंक ते मान्य करता. कोणाचो जीव काडूंक मान्य केल्लो? कोणे मान्य केल्लो? शास्त्र्यांनी, परिजेवांनी न्ही देवसार तांचे भितर रिगोवन तांची मनां पाड करन, आका कसोवणी कर, कितें करीची? लगाड काडीची. कोणे पळयला? केदडा पळयला? कितले हजार वर्सां पयलेंच सोम्यांचे कश्ट, दुस्मान, विघ्न सगळें तो पळयता. मातेवाचो वांजेला वस्वर 20 आनी 7 पयली वळयका. कसो हो प्रवाद पूर्ण जाता पळय सोम्या ते हजारो वर्सां उपरांत कशें ते ताजे विरोध रावन गुटमोळ करतात पळया. सकाळी जातच प्रधान याजकांनी, कोणे? प्रधान याजकांनी आनी जुदेवांच्या मतबऱ्यांनी जेजूक जिवेशी मारचो म्हूण थाराव घेतलो. जिवेशी मारचो म्हणून प्लॅन केलें, योजन केलें. आनी उपरांत तांणी ताका खोडो घाल रोमी अधिपती अधीन केलो. कितें घालें ताका? ताका खोडो घाल वण व्हरतात म्हूण कोणें पळयलां? दाविदान पळयलां. ताका कसली परिस्थिती दुस्मान हाडटले सगळें ताच्या आत्म्यान ताणें पळयलां. बेश्टे दाविदान सोम्याक महिमा दिवना. सरस्वर म्हज्या उजव्याक आसा, सोमी म्हज्या उजव्याक आसा, हांव भियेना म्हण ताणें बेश्टे सांगूंक ना. त्या आत्म्यान तो जी येतलो आनी कितें मुखार घडचें जावचें सगळें ताणें पळयलां, बरयलां, प्रवाद केला, भविश्यवाणी केला. एक भविश्यवाणी सोम्यान ती पूर्ण जावन येयला की येवना? सगळीं आयला. आनी कितें जावंक आसा तें पूर्ण जातलें मुखार. येदो पर्यंत जाला तर मुखलें जावचें ना न्ही. उगडापणाच्या बुकान जायते पूर्ण जावंक बाकी आसा तेय जातलें. त्या भवडतान तुवें नेवें जिवंक आसा. या मातेवाचो वांजेला वस्तर 12-14 वळयका. मॅथ्यू चॅप्टर 12 वर्स 14 ऐका. तितल्यार फारिजीव सिनगोगांतले भायर गेले आनी जेजू कसो लागाड काडचो गाय म्हणून मतलब करूंक लागले. कोणाक लागाड काडचो? पळया दावीद रे कशें पळयता पळया. तांचे गुटमोळ, तांची हिकमत, ताका लागाड काडचो कसो, कशें ताका सत्यानाश करचो, कसो ताचो जीव काडचो म्हणून पुरा बरयला सोम्या विशयांत. पुरा पूर्ण जाला सोम्या विशयांत मोगाळ भाव भयणीन. आनी कोणी साक्ष दिवच्या बरी कोणी? आमी सतमनच्या बरी कोणी? आमी महिमा दिवच्या बरी कोणी? दुसरे कोणी ना. एकल्याक मात्र आमी महिमा दिवेत. देखून आमी म्हणया आमी महिमा देवया, देवाक महिमा देवया. रास करता सर्गा राजा ताची स्तुती करया, आमी स्तुती करया. बसला तो. परतन आमी आयकुया अवस्वर किर्तनाचो बुक अवस्वर 30 आनी 8 ओळ 12 आनी 13 आमी आयकुया. Psalm 38 was 12 आनी 13. म्हजो जीव काडूंक ते सोदतात ते
पास म्हणतात. हां म्हजे निर्भाग सोदतात ते हां. म्हज्या नासाविशीं उलयतात. हां दिसभर तांच्या मनान गोळताक घात. पूण हांव एका बऱ्या परी कान दिना, हां एका मोन्या बरी तोंड उक्ते करिना. हां मुकली ओळ वाच 14वी. कांयच आयकूंक ये नातलेल्या, हां तोंडान झाप नातलेल्या हां मनशा बरी हांव जालां. पळया न्ही गे हें कोणा तें पूर्ण जालां. पळया ताज्या मरणाच्या वेळार खुर्साचें मरण ताका दितना जायते विरोध येतात वय मू, जायते दुस्मान येतात वय मू. ताणें करी नातलेलें केलां म्हण सांगून पटकिरे साक्षी घेवन येतात येनात. हे ते महायाजक कितें करतात, पटकिरे साक्षी उबे करतात वय मू. कितें ताणें करूं ना तें केलां म्हूण सांगायचें म्हणून. त्या वेळार जेजू तोंड उक्तें करता गी, तोंड उक्तें करूंक वेता गी. आतां हो प्रवाद कोणा तें पूर्ण जाता, सोम्या जेजू क्रिस्ता तें कसो पूर्ण जाता पळया. माते वाचो वांजेला वस्वर 20 आनी 7 ओळ 12 तावन 14 पर्यंत आमी आयकोवया. कशें पळया पटकिरे साक्षी ताचे मुखार येताना ताणें करिना तुलो आराप ताचेर घाल्यारी तो आपलें तोंड उक्तें करिना. आयकोवया आमी. पूण प्रधान याजकांनी आनी मतबाऱ्यांनी, प्रधान याजकांनी आनी मतबाऱ्यांनी ताचेर मांडलेल्या फिर्यादींक जेजून जाप दिली ना. ताचेर फिर्याद मांडलेली, आरोप केले, ताका जाप दिली ना. तवळ पिलात ताचे लागीं म्हणालो, पळया पिलाता कळीत आसा हे पटकिरे आरोप ताणें कांयच करूंक, हे पटकिरे आरोप घालात, पटकिरे साक्षी ताणें जमो केल्यात म्हूण पिलाता कळीत आसा. देखून तो म्हणटा तुजे विरोध कितें सकट ते सांगतात तें तुका आयकना गी. तरी पूण जेजून एक्की जाप दिवन येतले पळोवन अधिपती भोव चड विस्मीत जालो. कितें जालो, एक्काकी जाप ताणें दिव येत आसले वय मू, पटकिरो आरोप घाल्लो वय मू, ताणें करिना तो आरोप घाला वय मू, जाप दिवन चुकोवन घेत आसले वय मू. पूण ताका चुकोवन घेवंक नाका आसलें मोगाळ भावा भयण्यानो. चुकेत आसलें. कित्याक आपणाच्या बऱ्यापणा खातीर आपणाचो जीव वाचोवंक तो सोदतलो की आमचे जीव वाचोवंक तो सोदतलो. ताजो जीव दिवन आमचे जीव तो बाचाव करूंक सोदतलो. देखून ताणें पटकिरो आरोप घाल्यार ताजे स्विकार केलो. कसो दावीद राय पळयता पळया, कशें ताजें एक बलिदान, कसो एक ताजो त्याग दावीद राय उगडास करता पळया. तो हेरांच्या जिवा खातीर आपलो जीव त्याग करतलो म्हणचो भविष्यवाणी प्रवाद कसो दावीद राय करता आनी सोम्यात तो पूर्ण जाता पळया. आमचेर संसार आरोप घालना गी, घालता की घालिना. आमी उलोवंक आसा गी ना. नीती प्रकार झडती करतल्याक सोंड दिता म्हणटा सोमी. आमी कितें करीची, नीती प्रकार झडती करतलो एकलो आसा ताका सोंड दिया वगैरे वा कांय आमी करूंक वेची गरज. सगळें करचें काम कोणाचें, वेळ येतना सोमी करता. सोमी हांगा उलोवंक ना, ताकाच तो बाचाव करूंक वचोना. हांव सत्यवंत म्हण तो रुजू करूंक वचोंक ना मोगाळ भावा भयण्यानो. आमी उलोवंक वेची गरज ना, आमी कांय दाखोवची गरज ना. आरोप पडतले, आरोप घालतले, तुजे विरोध रावतले, सगळें जातलें. पूण आमी कितें करूंक आसा, आमी सोंसूंक आसा. आमी कितें करूंक आसा, तो मुखार वचोंक आसा. आनी मुखार वास 12 तावन 14 वाचले की परत्यान वास. पूण प्रधान याजकांनी आनी मतबाऱ्यांनी ताचेर मांडलेल्या फिर्यादींक जेजून जाप दिली ना. तवळ पिलात ताचे लागीं म्हणालो, तुजे विरोध कितें सकट ते सांगतात तें तुका आयकना गी. तरी पूण जेजून एक्की जाप दिवन येतलेली पळोवन अधिपती भोव चड विस्मीत जालो. कितें जालें, विस्मीत जालें. पळया जाप दिना, तोंड उक्तें करिना. कित्याक म्हळ्यार दावीदान पयलेंच सांगलां तो जाप दिवचो ना, तोंड उक्तें करचो ना. तो लोकां खातीर, ताज्या भुरग्यां खातीर तो कितें करतलो, सगळें सोसून व्हरतलो म्हणून. कोणा तें पूर्ण जालो प्रवाद, सोम्या जेजू क्रिस्ता तें पूर्ण जालो. आनी एक प्रवाद आमी आयकोवया. किर्तनाचो बूक वस्वर 16 ओळ 9 तावन मुखार वास. Psalm 16 वर्स 9 to 11 आमी आयकोवया. जेजू क्रिस्ता विशयांत आनी एक प्रवाद तो करता कसो पळया. देखून म्हजें काळीज उल्लासता, म्हजो आत्मो संतोसता, म्हजी कूड लेगून सुरक्षीत विशेव घेता. कित्याक तूं म्हजो आत्मो पाताळान सोडचो नाय, सोडिना. तुज्या भक्ताक फोंड पळोवंक दिवचो नाय. पळया खुर्साचें मरण तो मरता वय मू जेजू क्रिस्त. कुडीक कश्ट वय मू. कुडीक सैतान कितें हाडटा, जेजूच्या मरण हाडटा. जाल्यार तो दुखांत आसा गी. तो कसो आसा, कित्याक जेजू कळीत आसा कूड मात्र म्हजी ताणें मारयत. म्हाका आत्म्यान ताका मारूंक, म्हजो नाश करूंक ताका, म्हजें देवपण ताणें काडूंक, म्हजी पदवी अधिकार ताणें काडूंक. आज तुका आनी म्हाका हेंच मोगाळ बाबडीना. कूड मात्र आमची नाश करीत. आमचो आत्मो कोणेंय नाश करूंक जायना. आमचो आत्मो कोणाच्या हातांत आसा,
सरस्वराच्या अधीन आसा. ह्या संवसारांतल्या पिडे वरवीं ह्या कितें अनामत घडोवन खंयच्याय वरवीं आमची कूड मात्र नाश जाता, पूण आत्मो नाश जेजू पळय कुर्साचें मरण मरोनय तो उल्हास आनी संतोशान आसा. कित्याक म्हजो आत्मो नाश करूंक हाज्या पयलें बाबा अरिक्सानान एका शिकवण्यान सांगिल्लें, तुमकां उगडास आसा जाल्यार ताणें म्हणिल्लें, कितें म्हणिल्लें, देव आमी चुकोवन पडटाना ह्या पाताक केल्यार तिदविता बेश्टयता, ह्या बडी हाडन इल्लें मारूंक पुरो, बेश्टावंक पुरो, ह्या जोना बरें दर्यांत मासलेच्या पोटांत घालूंक पुरो तुका वय मू, पूण तो नाश कोणायकी नाश करिना. कित्याक ह्या संवसारांत तुमची परिस्थिती सोम्यांक कळीत आसा देखून तो कोणायकी नाश केल्यार लास्ट कितें नाश करीत, कूड मात्र नाश करीत. पूण दावीद रायांक कशें एक दर्शन पळयता, प्रवाद करता पळया, सैतानान ताका कुडीचें मरण हाडल्यार तो आत्म्यांत उल्हासून आसा. कित्याक ताचो नाश करूंक जायना. 10वी वळतान परत्यान वास, 9तान परत्यान वास, 9तान तेतून 16 9तान वास. देखून म्हजे काळीज उल्हासता, म्हजो आत्मो संतोषता, म्हजी कूड लेगून सुरक्षीत विशय घेता. पळय न्ही, कुर्साचें मरण मरता न्हय तो उतरां पळय ताजी कूड संतोशान विशय घेवन आसा. कित्याक तूं म्हजो आत्मो पाताळान सोडचो ना, म्हजो आत्मो पाताळान सोडचो ना, तुज्या भक्ताक फोंड पळोवंक दिवचो ना, ताज्या भक्ताक फोंड पळोवंक तो दिना. तेजी कूड कुसाना, ताका कांयच माती कांय करूंक, कित्याक आपल्या माती रचला कोण, पाताळाचो अधिपती कोण, माती रचल्या काय म्हणजे माती करूंक शकता की सखाना मोगाळ भावा भयण्यानो. हो प्रवाद कोणा थंय पूर्ण जाता, कसो पूर्ण जाता. दमदताचे कृत्य वासवर 2 ओळ 20 आनी 9 30 आनी 1 पर्यंत आमी आयकूया. हो प्रवाद सोम्या थंय कसो पूर्ण जाता पळया. भावानो, आमच्या पूर्वज बापा दाविदा विशयांत, आमच्या पूर्वज बापा दाविदा विशयांत इतलें हांवें तुमकां दृढ संगीत, तो मौन पावलो आनी ताका निकेपिलो. ताजो पोंड आज पर्यंत आमचे मदें आसा. ताजो पोंड आज पर्यंत. हाज्या पयले फादर जेरीनी सांगला, इस्रायल वसा, जेरुजालेमांत वसा, सगळ्यांचे पोंड बंद आसात, पूण एकल्याचो पोंड कोणाचो. उपरांत रिक्सान ब्रदरांनी सांगलें आमकां, सगळे पोंड थंय कितें जाल्यात बंद आसात, पूण एकल्याचो पोंड आणकी उक्तो आसा वचोन पळया म्हणलें. कित्याक पोंड ताका धांपून दवरूंक, मरण ताका धांपून दवरूंक सकोंक ना. ताजी कूड कुसोवंक ताका नाश करूंक कोणेय जाता की. कशें दावीद राय पळयता पळया मोगाळ भावा भयण्यानो, कशें आत्मीक दृश्यान तो पळयता पळया. आतां वाच बाय. तो एक प्रवादी जावन आसता, आपल्या संततीचो एकलो आपल्या राज्यासनार बसतलो म्हूण देवान आपणाक फर्माणार केल्ली बासवणी तो जाणा आसलो. संततीत म्हळ्यार ताज्या पुतां पैकी न्हय, ताजे पूत दावीद आनी दावीद सगळे पूत मरण पावले ती पावनात, सगळे पूत मरण पावल्यात. संततीत म्हळ्यार ताजो पूत न्हय, सलमावर आयले करून मरण पावला. संततीत आयिल्लो कोण, हो क्रिस्त. ताज्या पुता विशयांतलो प्रवाद न्हय, संततीत आयिल्ल्या क्रिस्ता विशयांतलो तो प्रवाद. संततीचेर आनी ताका पाताळान सांडलो ना, आनी ताचे कुडीन कुसाडाय देखली ना, म्हूण ताणें म्हणल्या उतरांनी क्रिस्ताच्या जिवनपणा विशयांतलें सत ताणें पयलेंच परगट केलें. कोणें परगट केल्लें? हजारो वर्सां पयलेंच हें सत ताणें परगट केलां. पूण संवसाराचो लोक हें घडल्या उपरांत सत मानिना. थोडो सत मानतात गी, हे जुदेव सत मानतात गी. आनी कितलोसो लोक आसा संवसारांत, पूण एक दीस सत मानतलो गी ना. एक दीस पुरा सत मानतले, सगळीं राष्ट्रां ताका पळयतलीं, ताका सोदून येतलीं आनी ताका नमस्कार करून म्हणटले, वचचो देवांचो देव, रायांचो राय आनी धनयांचो धनी म्हणून. गेल्या त्या शुक्रार आमी आयकल्लें वय मू. सगळीं राष्ट्रां ताका नमान करतलीं, ताज्या मुखार सरपडटलीं आनी कोण सरपडून आतां ती मागीर विळाप करतलीं म्हण आमी आयकलां जायत्या फावटी. कोणाक? सोम्यांक. आनी एक प्रवाद आमी आयकुया, किर्तनाचो बुक वसवर 8 ओळ 5 आनी 6 वाच. तरी पूण तुवें ताका देवदूतां प्रासिल्लो ल्हान केलाय, महिमेचो आनी मानाचो मुकुट ताचेर घालाय, तुज्या हातांच्या कृत्यांचेर ताका अधिकार दिलाय, सर वस्तू ताच्या पांयांतळा घाल्या. सर वस्तू कोणाच्या पांयांतळा आसात? सांताच्या पांयांतळा कांय ना, मोरयेच्या पांयांतळा कांय ना, इगर्जींत कांय ना, रेतेर मंदिरांत कांय ना, कोणा लागीं कांय ना, सगळें कोणा लागीं आसा. तुजी किडनी पाड जाला, तुजो लिवर पाड जाला, तुजो गळो पाड जाला, तुज्या हार्टांत ब्लॉक आसा, सगळें सोम्याच्या पांयांतळा आसा. आनी कोणाच्या पांयांतळा ना मोगाळ बाबडी ना. तुजी कूड लेगून, तुजो आत्मो लेगून, तुजो जीव लेगून, प्राण स्वास लेगून सोम्याच्या पांयांतळा आसा. सगळें ताच्या अधिकारा खाल दिला, सगळें ताच्या ताब्यांत दिलां. हांगा देवदूता प्रासिल्लो ल्हान म्हणटना देवदूत व्हड आनी सोमी ल्हान गी न्हय. हांगा इल्लो ल्हान कित्याक म्हळ्यार थोड्या काळाक सोम्यांक कूड दिल्ली देवान, त्या खातीर म्हणटा. कूड कित्याक दिली? तुज्या म्हज्या पत्ताक जैत व्हरच्या खातीर कुडींत आयिल्लो, तितलेंच. हांगा देवदूत व्हड आनी सोमी ल्हान. व्हड कोण?
हा जेजू क्रिस्त व्हड थोड्या दिसांक इल्ले 3.5 वर्सां खातीर ताका इल्लोसो ल्हान केल्लो तितलेंच. आतां देवदूतांचेर पदवी अधिकार चलयतलो कोण? हा समी व्हड परत्यान वाच समी व्हड दाविद्राचो प्रवाद पळया कसो. तुझ्या हातांच्या कृत्यांचेर तुझ्या हातांच्या कृत्यांचेर ताका अधिकार दिलाय. ताका अधिकार दिला. सर वस्तू ताच्या पांयांतळा घाल्या. उदकाचेर चलोवन गेल्लो कोण? पळया उदक रसला सरेस्परान दर्यो सरेस्पराचो पूण त्या उदकाचेर अधिकार कोणाक? सम्यांक. चलोवन गेलो तांबडो दर्यो ताणें अर्दां केलो वणटे भशेन उदक रावयलें. उदकाचेर अधिकार पळया. बापाच्या हातांच्या कृत्यांचेर अधिकार कोणाक? सगळो सम्यांक. एक पटी शीस आनी जेजू दोणेर वेताना तो बरो न्हिदोन आसलो वैमू. वारे वादळ उठले वैमू. वारे वादळ उठताना आनी वाऱ्याक कितें म्हणलें? चुप राव थंड राव म्हणलें. आयकलें गे आयकोना. सरेस्पराच्या हातांच्या कृत्यांचेर वाऱ्याचेर उदकाक लेगून अधिकार कोणाचेर? कोणाक अधिकार दिला? हर एका हातांच्या कृत्यांचेर ताका अधिकार आसा. ताका पदवी आसा. ताजें नियंत्रण आसा. मोगाळ भावा भयणांनो बेश्टें जेजूक सत्मानी नाकात. बेश्टें जेजूक महिमा दिनाकात. बेश्टें ताजें आराधन करिनाकात. ताका आसा अधिकार पदवी आनी बापाची सर्व कृत्यांचेर ताका कितें दिला? ताका अधिकार दिला. ताणें सांगल्या बरें उदक आयकता. ताणें सांगल्या बरें वारें आयकता. ताणें सांगल्या बरी ही पृथ्वी नियंत्रीत जाता. ही हवामान नियंत्रीत जाता. सगळी पदवी ताका. लुकास वांजेल वस्वर 8:25 व्हड शीस अज्जा पावता. संवसाराचो लोक अज्जा पावता. कशें हाका वारें आयकता उदक आयकता म्हणून. लूक चॅप्टर 8:25 आयका. उपरांत ताणें शिसा लागीं विचारलें खंय आसा तुमचो बावड? शीस भियोन तशें अजाप जावन एकामेका म्हणटले. शीस भियोन कांपोवन एकामेका अजाप जावन म्हणटले हो तर कोण जायत? हो तर कोण जायत? वाऱ्याक आनी लारांक सयत तो फरमायता आनी तीं ताका काल जातात. तो कोणी न्ही जो आसलो आसा आनी येवचो आसा तो सर पदवेदार देव. तोच मोगाळ भाव भयणांनो तुमी सत म्हणटात गी. ताका महिमा दितात गी. ताजे बरी कोणी आसा गी? ताजे सारको कोणी आसा गी? ताजे बरी हाताच्या कृत्याचेर अधिकार चलयतलो कोणी आसा गी? तुजेर म्हजेर अधिकार चलोवंक कोणी आसा गी? तोच स्वामी जेजू क्रिस्त मोगाळ भावा भयणांनो. पूण मोगाळ भावडेन तो सर्वोन्नत आनी महोन्नत जावन आसा. देखून त्याच सोम्या लागीं आसा सर्व कृत्यांचो अधिकार म्हणटा आमचो अधिकार आसा. तुमी कितेंय मागल्यारय जाता. कितेंय आमी सांगलेले तो आयकता. मात नाही ताच्या आशिर्वादार बेसावणे तो आमकां भरतलो. तोच आत्म्याचो आशिर्वाद त्या पवित्रात्म्याची कृपा तो तुका आनी म्हाका दिवं दी. आनी हेच मागणें आमी करया. ताका आसा महिमा पदवी राजवडकी. आमी खालती जावन त्या राजवडके पंदा आमी जियेवया. हे भाग देव तूं आमकां फाव करून दी. बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी आमेन.